आयचे सुवार्थेंतल्यो वळी एकच विचार उलयतात म्हणूंक सलीस जावचें ना, तरी सुवार्ता वाचता आसतना कळटा की आयची सुवार्ता भोगसण्याच्या वा भोगसणे दिवचे विशीं उलोवच्या पाठां मदें मिसळून आसा. तेच परी सुवार्तेंतलीं उतरां सुवार्तेकारान जेजूच्या वोंटार घाल्लीं तीं निजायकी जेजूच्या तोंडांतली वय वा न्हय म्हणले विशीं तर्क आशयेत, पूण ती पवित्र सभेच्या सुरवेल्या संप्रदायांत गूंड रोमुल्ली म्हणल्यार मात्र तर्कारहीत. अशें म्हणटना समुदाय बांदपाक थोडी सूक्त सुचना सुवार्ता आज जरूर आटापता. एकल्याक समुदाया भायर घालपाक वत्तू दिवच्या की चड करून ताका कसो समुदायाचो वांटो करयेत म्हणल्याक सुवार्ता चड गुमान दिता. सुवार्तेंत चूक करतल्याक तुजो भाव म्हणून आपयला आनी ताका पाटी हाडच्याक वा तुज्या भावाक पाटी हाडच्याक वा समुदायाचो ताका वांटो करच्याक वत्तू दिला. चूक आदारलेलो समुदायातावन आपले चुकी द्वारी पयस सरता तें आमी जाणाव. समुदायांतली सोम्याची हाजरी सुवार्तेंत प्रमुख स्थान घेता. दोग वा तेग साक्षी आसून एका भावाक समुदायाक फाटी येवंक अवकाश करून दिताना दोग वा तेग एका मनान मागताना दोग वा तेग जेजूचे नावी सांगाता मेळताना समुदाय धर जाता, मागणें फळादीक जाता वा सोम्याची हाजरी खात्रेची जाता. सोम्याची हाजरी साध्य करचें हें दोग तेगपण क्रिस्ती समुदाय बांदचे दिशेन आसूंक सुवार्तेच्या सुत्रांचो उलो निजायकी बळादीक.